गणेशाय विघ्नेशाय विनायकाय विघ्नेश्वराय कार्य में शिवायां प्रसन्न वेदांतरे वीरताय नाशमायां तो सर्वादि गणनाय का देवास्मि कुलता विनायक विनायक देवता विनायक स्वरूप महागणपति देवता देव के चरणाग्रे आज दिन सब नायक भगवत देवता श्री तांगण देवा परिवार देवा चरणाग्रे देवा दर्शन के देवा मान्य कर देवा पावन कर के संपूर्ण आशीर्वाद कृपा दया मया कर देवा के आदर कर के मेरा साथ इसका निवारण कर देवा सगळे निर्विघ्न जीवन कर आशीर्वाद कर देवा दर्शन देवा करता नौकरी धंधा व्यवहार व्यवसाय देश लाभ कर देवा हाथ में सगळे काम कर व्यवहार देवा निर्विघ्न जीवन का आशीर्वाद कर देवा राष्ट्र के साथ भगवान के भगवान के बात संबंध का निवारण कर देवा देवा भगवान का बहुत ज्यादा निवारण कर देवा मेरे आज कर देवा आरोग्य वाद शांति ऐश्वर्य आदि प्राप्ति करेंगे मना पूर्ण करेंगे सर्वतो स्मरण परमात्मा आशीर्वाद स्मरण परमात्मा कल्याण करने ओम सहनावत सर्वरक्षोत विजय करवा वै तेजस्वी ओम शांति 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 गणपतीचे सार्वजनिक गणपतीचे दर्शन घेतले म्हजे बरोबर आमचे हांगल्ले आमदार मायकल बाब आसात, आमची शिवोलीचे आमदार आसा दिलेला आनी देवस्थानचे पदाधिकारी सगळे आमचे बरोबर आसात, पार्टीचे पदाधिकारी. गोंयचो सगळ्यांत सुरवातीचो सार्वजनिक गणपती पर्रा आनी हांगा मोठ्या श्रद्धेन आनी भरपूर भावीक येतात आनी खास करून चतुर्थीच्या 21 दिसांचो गणपती म्हाका दिसता बार्देस तालुक्यान 21 एक सुरवाती पासून हांगा आसा आनी एक मोठ्या उत्साहान आनी मोठ्या हातूंतल्यान हांगल्ले सगळे समिती जी आसा आनी गांवचे सगळे लोक म्हणून बरें सेलिब्रेशन करतात. हांव शुभेच्छा दितां आनी म्हाकाय बरें दिसलें कारण हांवें आज येवन हांगा दर्शन घेतलेलें आसा. थँक्यू. आयज आमी आमच्या पर्रा गणपती देवळान येयल्ले आहा. आमच्या 21 दिसाचो सार्वजनीक गणपती आनी आमच्या मध्ये आमचो राज्यसभा मेंबर आनी बीजेपी स्टेट प्रेसिडेंट सर सदानंद शेट तानावडे, आमचो स्थानिक MLA मायकल लोबो, प्रेसिडेंट बाब प्रदीप, सरपंच आमचो बाबचंदू, आमचो प्रेसिडेंट ऑफ बीजेपी कलामूड कॉन्स्टिट्युएन्सी बाब यशवंत, सगळे आमच्या हांगासरले स्थानिक आनी सगळ्या गोंयकारांक ह्या निमित्तान आय विश ऑल द गोवन्स एंड एवरीवन हॅपी गणेश चतुर्थी. हो आमचो पर्रा गांवान इज द ओल्डस्ट 21 days सार्वजनीक गणपती इन गोवा आणि या वर्षी आम्ही 79th year मनयतात and next year it will be even more grander. 80th year will be celebrating. I invite all the Goans here for a 21 days Ganpati with this, and I really congratulate and wish all the committee members all the very best. And I thank Rajya Sabha members Sir Sadanand Shet Tanawade for coming here and gracing us and blessing us. हॅपी गणेश चतुर्थी टू ऑल माय फेलो गोवन्स आणि सगळे गोंयकारांक आमी शुभेच्छा दिता. आमचो सार्वजनीक गणेश जो हिंगासर पर्रान 79 years जाली. म्हणजे आदी जी ही धाकटुले हितून आसलो म्हणजे ह्या स्वातेचेर जो आमचे टेम्पल आसले धाकटुले आसले. आयज सगळे भाविकांनी आमच्या पर्रीकारांनी आणि बाकीच्या लोकांनी बार्देसच्या लोकांनी हे येदे व्हडले केल्ल्या सगळ्यांनी हातभार लायिल्लो आनी हांव मागता सगळ्या गोंयकारां कडेन की 21 दिसाचो हो गणपती हिंगासर जो सार्वजनीक आहा सगळ्यांनी येवन तेजे ब्लेसिंग घेवचें आनी सगळे गोंयकारांचेर
देव गणेशाचे ब्लेसिंग आसाच, पूण हिंगासर येवन घेवचे आनी फुडल्या वर्सा आमचो 80 वर्सां 80 म्हणजे भरपूर जाता आनी हो सगळ्यान पयलो. त्या खातीर सगळ्यान हायेस्ट लोक आमच्या पोर्रा गांवांत येता आनी त्या खातीर आमचो गांव आनीक आनीक फामाद आहा. सगळ्यांक आनी एकदा शुभेच्छा दिता. नमस्कार. श्री गणेश मंडळ पर्रा ट्रस्ट ह्या वर्सा 1979 सार्वजनिक गणपती उत्सव मनयता. 1946 सालान ह्या सार्वजनिक गणपतीची सुरवात जाली आनी फाटली 19 वर्सां व्हडले उमेदीन आनी सगळे विधीचे पालन करून हो पर्रा गांवचो गणपती सार्वजनीक इतली वर्सां जालो तो मनयता. ह्या सार्वजनीक उत्सवान आमी सांस्कृतीक मनोरंजन तशेंच वेगवेगळे कार्यक्रम आनी स्पर्धेचे आयोजन केल्लेले आसा. तेतून खास करून कीर्तन, भजन, भावगीत, संगीत नाटकां आनी त्याच बरोबर ल्हान भुरग्यांक वेशभूषा स्पर्धा, रिकॉर्ड डान्स स्पर्धा आनी वेगवेगळे आनी कार्यक्रम तांकां आयोजीत केल्ले आसा. आनी ह्या 21 दीस ह्या गणपतीक बार्देशांतलो न्हू पूण आख्या गोंयचो लोक दर्शनाक येता. चड करून गोंया भायलो पासून जे ट्युरिस्ट हांगा येता ते प्रत्येक जण हे स्पॉट हांगा एक ट्युरिजम स्पॉट अशें जाल्लेले आसा की प्रत्येक जण हे गणपतीच्या दर्शनाक येता. तेन्ना ह्या माध्यमासून हांव विनंती करता पुऱ्या गोंयच्या लोकांक की आमच्या गणेश मंदिरान येवचें, सार्वजनीक गणपतीची मुर्ती आसा ताचो आशिर्वाद घेवचो. देव बरें करूं.